सगळे मिडियावाल्यांचे आम्ही आयज चीफ इलेक्ट्रल ऑफिसराक मेळपाक गेल्ले. कारण कितें की आतां इलेक्शनाचो धूमधडाको चालू आसा. खूब पॉलिटिकल पार्टी आसा, खूब पॉलिटिकल पार्टीज आसा. तितूनसून आमच्या तकलेन आनी आमी खूब फावटी सांगले की गोंयांत बॅलट पेपराचेर इलेक्शन घेयात म्हणून. कित्याक म्युन्सिपाल्टीचे इलेक्शन, पंचायतीचे इलेक्शन आनी झेडपीचे इलेक्शन हे बॅलट पेपराचेर घेता. पूण एका वरा भितर 2 वरां भितर ते सगळे कावंटींग जाता. आनी असेंब्ली इलेक्शन हे ईव्हीएमाचेर घेता. ते आमी साहेबाक कितें सांगले, आतां ईव्हीएम मशीन आसून जे पेपर ट्रेल जो आसा, ती कळशी जी आसा, पीक जी येता न्ही, ती पयलीं तुमी कावंट करा, मागीर ईव्हीएमाचेर वचा म्हणून सांगलें आमी तांकां. आमकां डावट आसा कित्याक जे आमी मत मारता हे ईव्हीएमासून खंय तरी भानगडी जाता अशें कितें आमकां दिसता. सो जे इलेक्शन जे गोंयांत घेवपाचें आसा ते आमी व्हडलो साहेब कमिशनर येवपाचो आहा दिल्लीसून. तो 2 नाल्यार 3 तारखेक येवपाचो आसा. तो खंय मडगांव येतलो. तो लिमिटेड मनीस जे आसा, BLO आसा, व्हडले व्हडले साहेब आहा, तांकांच मेळोन तांकां इन्स्ट्रक्शन दितलो, तेंचे कडेन सगळें कितें आहा तें सांगतलो आनी तो वयतलो. म्हूण आमी एक्टिविस्ट जे गोंयांत जे काम जे करतात, खूब फावटी सांगतात गोंयांत की हे इलेक्शन खूब फावटी फाटल्या दिसांनी ईव्हीएम मशिनाचेर आमी खूब सिग्नेचरी घेतल्यो, व्हरून दिल्यो, ते खंय पावले, कित्याक लागून पावले, कोणा कडेन पावले आमकां खबर ना. सो आमचो गोंयाक लागून जो आमचो गोंय आमच्या गोंयांत घडपाक जाय, एका वरा भितर 2 वरां भितर इलेक्शन जर जाता, इलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट जाल्या उपरांत, कावंटींग कंप्लीट जाल्या उपरांत एका वरा 2 वरां भितर जर जाता जाल्यार 6 म्हयने जे आयज आमचो गव्हर्मेंट स्टाफ जो काम जो करता इलेक्शनाक लागून, ते 2 वरां भितर सोंपता न्ही. खंयचे अश्यो घाई गडबड आसा की ईव्हीएम मशिनाचेरूच घेवपाक जाय. ते गोंय आमचे धाकटुले न्ही. एका मतदारसंघात 30 ते 35 हजार ह्या वोटर्स आसा. 70 to 75 किंवा 80% वोटींग जाता. 22 ते 24 हजार वोटींग जाता, खंय 25 हजार वोटींग जाता. 2 वरां भितर बॅलट पेपराचेर कावंटींग जावन सोंपता. म्हणून आमी रिक्वेस्ट केले ईव्हीएमाचेर आमकां नाका म्हणून. जर बॅलट पेपराचेर म्युन्सिपाल्टीचे इलेक्शन घेता, पंचायतीचे इलेक्शन जर घेता जाल्यार आमकां ईव्हीएम मशीन तुमी असेंब्ली इलेक्शनाक कित्याक लागून घेता, हा आमकां डावट आसा. कित्याक लागून जे गोंयांत खरोखरच जे काम करता गोंयाक लागून, खंय तरी सेंट्रल गव्हर्मेंट आमी आयज पळयता वेस्ट बेंगलाक हेंच्यांनी कितें भानगडी केल्ल्यो आसा त्यो. वेस्ट बेंगलाक जे इलेक्शन जाले, ईव्हीएम मशीन जे आसा एका बिल्डिंगेन व्हरून दवरलेले. ती TMCची जी सुप्रीम जो आहा ती ऑनरेबल कोर्टान गेल्ली. पळोवंक गेले जाल्यार थंयसून ते इन्स्ट्रक्शन जालें की बिल्डिंगेन जे ईव्हीएम मशीन दवरलेले थंयसून उजो लागलो. हे कशें कितें घडटा हें आमकां कळपाक जाय न्ही. फाल्यां सकाळी इलेक्शन घेतल्या उपरांत हांगा जो गॅप जो दवरता रिजल्टाचो, आयज इलेक्शन जालें काय ना एका म्हयन्या भितर 1 म्हयनो लायता, तो कारण कितें हें आमकां कळपाक जाय न्हू. 2 वरां भितर कावंटींग जाता. हेंच आमी ताका सांगूंक येयलें की आमकां 5 मिनटां तुजे कडेन मातशें उलोवपाक जाय, आमकां दियात. म्हाजें नांव शंकर पळजी. आयज आमी चीफ इलेक्ट्रल ऑफिसराक मेळपाक येयल्ले आनी ताका आमी रिक्वेस्ट केलें की जो दिल्लीच्यान जो इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया येता ताका आमकां मेळपाक 5 मिनटां तरी दिवपाची म्हणून. कित्याक आमी तेजे कडेन रिक्वेस्ट करपाक सोदताले की आयज जी ईव्हीएमाचेर MLA इलेक्शनां घेतात ती इलेक्शनां बॅलटाचेर घेवपाची म्हणून. कित्याक आमी आयज गोंयांत पळयता की पंचायत इलेक्शन जावं, कावन्सिल इलेक्शन जावं, ZP इलेक्शन जावं, ही बॅलेटाचेर घेतात. आनी ती जर इलेक्शनां बॅलेटाचेर घेतात जाल्यार ही इलेक्शनां MLA इलेक्शन बॅलेटाचेर कित्याक घेवपाचें न्हू. हे जे आमदार निवडून येता हांकां आमी 5 वर्सां सोंसता जाल्यार एक दीस बॅलेट कावंटिंगाक गेले व्हडलेशें कांय प्रॉब्लम ना. कित्याक आमकां निव्वळ कळटलें न्हू की हांवें जो वोट मारला न्हू कोणाक कितें तो सारको केला म्हणून. हे ईव्हीएमाचेर डावट आसा आमकां. आनी हेच्या पयलीं सुद्दां आमी हांगा आंदोलन सुद्दां केलें, मेमोरंडम सुद्दां सबमीट केल्या. कितलेशे गोंयकारांनी हांगासर मेमोरंडम सबमीट केले. लोकांचे सायनी घेवन कितलेशे हजारांनी सायनी हांगासर आमी सबमीट केल्लेले आसा. पूण तेचेर आयज सुद्दां हे इलेक्शन कमिशनान दखल घेवंक ना. सो आमी आयज रिक्वेस्ट कितें करता, सिंपल रिक्वेस्ट, ह्या डेमोक्रेटीक नेशनान आमकां हक्क दिल्लो आसा की आमकां जें जाय तें जावपाक जाय. मंत्र्यांक आनी राजकारण्यांक जाय की ते जबरदस्तीन आमच्या गळ्यांत घालूं नाका. आयज लोक कितें मागता, बॅलट पेपराचेर वोटींग मागता. चड व्हडलें कांयच मागिना. आनी बॅलट पेपराचेर वोटींग म्हटल्यार सवाय वोटींग सारकी. कितें मातसो टायम लागता कावंटिंगाक, पूण आमी तो हें करपाक रेडी आहा न्हू. हांकां कितें प्रॉब्लम आसा, मंत्र्यांक कितें प्रॉब्लम आसा, सरकाराक कितें प्रॉब्लम आसा. सो आमी आयज क्लियर डिमांड केल्लो आसा. 2 डिमांड आसलेले आमचे की
जे इलेक्शन आहा ते बॅलेटाचेर घेवपाचें म्हणून आमी रिक्वेस्ट केला आणि दुसरी रिक्वेस्ट केला जो इलेक्शन कमिशन येता 2 तारखेक तेचे कडेन फक्त आमकां 5 मिनटां दिवपाची म्हणून. पूण तेणी आमकां आनी एक सोल्युशन दिला. इफ सपोज तुमकां जर इलेक्शन कमिशनर मेळोंक जर अपॉइंटमेंट दिवंक शकना जाल्यार तुमची जी मिडिया आहा जेका 4th पिलर म्हणटा त्या मिडियाच्या मार्फत तुमचे प्रश्न तुमी तेंचे कडेन घाला. कित्याक तो जेन्ना एअरपोर्टार देंवतलो नाल्यार आनी खंय प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो त्या टायमार मिडिया तेचे कडेन हे प्रश्न घालपाक शकता. सो हांव सगळे आयज मिडिया हांगा उपस्थित आहा तेंचे कडेन म्हाजी कळकळीची विनंती, जर सपोज आमकां अपॉइंटमेंट जर मेळना जाल्यार तुमी हे प्रश्न आमचे तेंचे कडेन घालपाचे म्हणून इलेक्शन कमिशना कडेन. थँक्यू. आज आमी चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक मेळपाक येयले आनी आमची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली की बाबा आमचें आतां असेंब्ली इलेक्शन जावपाचें आसा 2027 तें जावचे पयलीं आमकां इलेक्शन कमिशनर येवपाचो आहा हांगा 2 तारखेक आनी तो 3 तारखेक वचपाचो आहा. 2 तारखेक डायरेक्ट तो मडगांव येतलो आनी जे कोण BLO आसात आनी बाकीचे गव्हर्मेंट सर्वंट आसात तांकां तो मेळपाचो आसा. सो आमी कितें म्हणिल्लें की बाबा जेन्ना पळय तो येतलो तेन्ना जेन्ना पॉलिटिकल पार्टी आसात, NGOs आसात ना जे कोण सोशल एक्टिविस्ट आसात तांची सगळ्यांची एक मिटींग बसका दवर आनी आमचे कितें डावट्स आसात ते इलेक्शन कमिशनराचे आमी मांडपाक शकतले. कित्याक इलेक्शन कमिशनर जो पळय आसता तो असो केन्ना असो येता आनी इलेक्टोरल ऑफिसर तो आसा तो सदांच आसता. तो कितें म्हणटा जशी इन्स्ट्रक्शन येतात वयल्यान तशें आमी म्हणटा हांगा फॉलो करतात. सो समज म्हणटा आमी डायरेक्ट इलेक्शन कमिशनराक ते मेळ्ळे आनी आमचे कितें प्रॉब्लेम आशिल्ले फॉर एग्जाम्पल आतां समज म्हणटा आमी जेन्ना EVMाचेर करतात मशिनां जाणटे बिणटे आसा तांकां कांय कळना. ते म्हणटात लायट पेट्टा आनी म्हणटा आमचे VVPAT आहा तातूंत म्हणटा कितें दिश्टी पडटा. पूण तांकां जेन्ना पळय बॅलेट पेपराचेर मारता तेन्ना सरळ तांकां कळटा की बाबा खंयचे आपणें सिम्बॉलाचेर मारलां जावं ते कोण कॅन्डिडेटाचेर मारलां. अशें आमच्यो कितें खुबश्यो कागाळ्यो आशिल्ल्यो. पूण आतां इलेक्शन कमिशनर सांगलां की आपूण असो तुमकां डायरेक्टली टायम दिवपाक शकना. तुमकां समज मेळपाक जाय जाल्यार तुमी एक मेल करात इलेक्शन कमिशनराक आनी तांचे जे पळय कोण आसात रेफरन्स तांचे जे कोण आसात ऑफिसर हायर ते समज म्हणटा तुमकां मेळपाक दिता जाल्यार आमी अवश्य तुमकां टायम मेळपाक शकतात. पूण ताणें आनी एक रिक्वेस्ट केला की हे जे पळय कोण आमचे आसात जांकां दिसता की बाबा हे EVM सारकें न्ही बॅलेट पेपर तांणी तुमच्या माध्यमांतल्यान मडगांव 2 तारखेक ना 3 तारखेक वचून तांकां सांगचें. पूण जालां कितें हांगा एक मोठो प्रॉब्लेम जाला की ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसात जावं मेजर पार्टीज काँग्रेस BJP गोवा फॉरवर्ड आनी मागीर आम आदमी पार्टी तांचे कसलेंच कितें म्हणटा घराणें नाका तुका दे आर ओके विथ हें. पूण जाता कितें आमकां प्रॉब्लेम आहा न्ही जे पळय स्टेक होल्डर्स आसात जे वोटींग करतात तांकां दिसता आमी मत जें पळय आसा तें सारकें वचना EVMाचें. सो बॅलेट पेपर इज द रायट मॅटर अशें तांचें सगळ्यांचें म्हणणें आहा आनी त्या म्हणणें जें पळय आसा तें आमी इलेक्शन कमिशनर इलेक्टोरल ऑफिसरा कडेन मांडपाक सोदतात आनी डायरेक्टली टू द कमिशन ऑफ इंडिया. सो दीस इज ओन्ली रिक्वेस्ट की बाबा जें आमी मतदान करतात 5 वर्सांनी तें सरळ वचचें, बरो सरकार येवचो, निवळ सरकार येवचो, पारदर्शी सरकार येवचो आनी लोकांक जसो जाय सरकार फॉर द पीपल बाय द पीपल अँड ऑफ द पीपल घडोवचो. खुबशे टायमार इनवॅलिड वोट्स जाताले बॅलेटान म्हणून ते अपग्रेड केलेले एका इलेक्ट्रॉनीक वोट म्हणून. नो दॅट इज ऑल टुगेदर डिफरंट इश्यू. कितें आसा आतां सगळ्याक ताणें हें दिलां कळ्ळें तूं बॅलेट पेपराचेर जें आसा तें EVMाचेर येता न्ही. आतां समज म्हणटा कोणाक मारपाक नांव नंबर येता ते मारपाक शकतात. पूण जाता कितें एक्झॅक्टली तुका कळना न्ही स्लिपय हातीक मेळना. आमी कितें म्हणटाले आमी 2016 साकून हें आतां EVMाचो इश्यू आसा आनी बॅलेट पेपर तो फॉलो करतात. आमी पयलीं 2016 नावतीक मेळिल्ले आनी नावतीन तेन्ना 2017 VVPAT लायिल्लें आनी लोकांक तें तरी समजतालें की बाबा पूण जे वोट मारतात ते परची पडटाली. आमी एक मुखार रिक्वेस्ट केलो की परची जी पळय आसा ती आमच्या हातीन येवची म्हणून. पूण तशी परची आमच्या हातीन मेळूना आनी ते VVPATची जे पळय मशिनां आसा ती कावंटींग जावना. सो आमी ताच्या मुखार वचून मागीर जशें शंकरान सांगलें की जवळ जवळ 1 लाख सिग्नेचर कंप्लेन दिल्ली 2 वर्सां पयलीं पूण ताजेन कांय जावना. पूण आमी अशें आमचो रिक्वेस्ट आहा लोकां पर्यंत लोकांची जी मागणी आसा बॅलेट पेपराची ती आमी मुखार दवरतले आनी आमकां खात्री आसा की एक ना एक दिन EVM बसले आनी बॅलेट पेपर जरूर येतले. पूण हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदतां बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टीज आसा तांकां की बाबा तुमकां जर खरेंच दिसता की बाबा खरें पारदर्शक जाय फ्री फेअर आनी ट्रान्सपरंट समज इलेक्शन जावपाक जाय जाल्यार बॅलेट पेपराचेर तुमी सपोर्ट करपाक जाय. सगळे पार्टी नॉकर ज्यो नॅशनल पार्टी आसात रिजनल पार्टी आसात तांकां सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की बाबा तुमी आमचे बरोबर येयात, लोकां बरोबर येयात, लोकांच्यो जे कितें भावना आसात त्यो जाणून घेयात आनी मागीर पळयात न्ही आमकां तशें काडना कोणें सरकार करूं लोकांचो सरकार येवपाक जाय मशिनाचो सरकार न्ही. पॉलिटिकल पार्ट्यांक जर समाधान आहा जाल्यार तुमकां कितें प्रॉब्लेम ना. पॉलिटिकल पार्टी हें आमी तेंच सांगलें ताणें तेंच विचारलें की बाबा समज पॉलिटिकल पार्टी समज म्हणून समाधान आसा जाल्यार तुमकां कितें प्रॉब्लेम तुमी एक सादें सोशल एक्टिविस्ट. पूण जाता कितें आमी ग्रावंड लेवलाचेर काम करतात पॉलिटिकल पार्टीज ग्रावंड लेवलाचेर काम करतात. पूण जेन्ना मतदानाचो हक्क येता तेन्ना लोकांक खंय तरी दिसता की बाबा रे कित्याक व्हिडिओ आतां चालूच आसा न्ही EVMाचे बॅलेट पेपराचें सिस्टम कळटा लोकांक भायर सुद्दां फॉरेनाक सगळें बॅलेट पेपराचें आसा.
आणि हे सरकारान विचार संजय संजय बाब हे डिसिजन जे आसता न्ही बॅलेट करपाचें या EVM करपाचें डिसिजन स्टेट गव्हर्मेंटाचेर आसता बिकॉज लोकल इलेक्शन स्टेट गव्हर्मेंटाक आसता तर तुमी रिप्रेझेंटेशन केला चीफ मिनिस्टरा स्टेट गव्हर्मेंटाक पळय फर्स्ट ऑफ ऑल चीफ मिनिस्टराक आमी ईमेल केलो गव्हर्नराक ईमेल केलो चीफ सेक्रेटरीक ईमेल केलो आमकां चीफ मिनिस्टर कसोच एंटरटेन करिना आमी आमच्या राज्यसभेचो मेंबर बाब सदानंद तानावडेक आमी सांगलें आमकां तेजे कडेन अपॉयंटमेंट जाय हे अपॉयंटमेंट दिवपाक आमकां जर पळयना आमी पळयता न्ही एक्चुअली म्हणजे सरकार खंय चुकता तें आमी दाखयता म्हणजे सरकार चुकयना आमी सरकार दाग करिना पूण एक आमी इलेक्शन कमिशनराक आतां इलेक्टराक सांगलां कितें खबर आसा हांगा साहेबाक ह्या जे इलेक्शनाक आदले एक म्हयनो पयलीं एक सप्लिमेंटरी येता ती मनीस BLO जे आसा आनी BLA हेंच्यांनी चॅक करपाक जाय ते लिस्ट जे येता न्ही हे मनीस खंय आसता इलेक्शनाचे 2 दीस पयलीं खंयचे तरी गोंयान हॉटेलान येवन रावतात ते मनशांक कोण वळखना आमी आयडेंटिफाय करूं शकना म्हापशां जर रावता प्रत्येक मनशाक एकामेकाक कोण वळखना न्ही सो आदले दिसा येतात आनी दुसरे दिसा ते वोटींग करून चल्ले पूण ते आयज BLO जे आसा आमी ते म्हणटा तो साहेब कितें म्हणटालो BLO कडेन स्पेशल मिटींग आसा BLO आमी सांगता तशें काम करता BLO जर विचारलें लिस्ट आमकां दाखय म्हणून डिलिमिटेशनाचें दाखोवपाक पळयत ना तो आतां BLO आसात आयज गव्हर्मेंटाचे अंडर काम करतात मिनिस्टराक येवन ते कांय सांगिना हांव गोंयचे BLO जे आमचे गोंयचे भुरगे जे आसात काम करतात तांकां हांव कांय म्हणपाक तयार ना कित्याक आमचेच भुरगे ते तांकां हांव एक रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंट हो कोणाचो आसो गोंयच्या लोकांक लागून तुमी काम करा जे भायरसून जे कोण येतात ते गोंया बद्दल प्रेम आसा तांकां पयलीं विचारात ते येतले खंयसरूच चुकतले आमी आमच्या गोंया बद्दल प्रेम आसा आनी खंयचे बिल्डींग गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसान जर गेले चुकतात थोडे भायले लोक येवन तांकां कांय पडलेलें ना गोंया बद्दल जे प्रेम करणारे मनीस जे आसा न्हू हांव ताका लागून विचार करता भायल्या लोकांनी गोंयाक लागून वोटींग केलें म्हणून गोंया बद्दल प्रेम जावचें ना न्ही हांगाय वोटींग करतात आनी कर्नाटकान वोटींग करतात दोन कडेन नांवां आसा ते व्हडलो रोल आसलो काय ना कोणाक आयडेंटिफाय करपाक कळना हे